तेन्ना सर्वेस्परा मुकलो गेलो. एका दिसा जोबाची पूत आनी ताच्यो धुवो आपल्या मालगड्या भावाच्या घरा जेवतली आनी दाखो स्वरूप येतली. तेन्ना एक दूत जोबाशी आयलो आनी ताणें म्हणलें, बैलांक जोताक बांदिल्ले आनी गडवां तांचे बगलेक सरतली. तेन्ना साबेशनी ताचेर धाड घाली आनी ते तांकां व्हरून गेले. तांणी सेवकाक तलवारीन जिवशी मारले आनी हांव एकलो मात्र एका तुका ही खबर दिवंक वचून उरलो. तो आनीकय उलो नासता आनी एकलो आयलो आनी म्हणलें, आकाशांतावन देवाचो उजो सकलो पडलो आनी ताणें बकरांक आनी ताच्या गवळांक लासून उडयलें. हांव एकलो मात्र तुका ही खबर दिवंक वचून उरलो. तो आनीकय उलो नासता आनी एकलो आयलो आनी ताणें म्हणलें, काल्दी तीन दळांनी आयले आनी ताणी करी स्वाधीन करून व्हली. तांच्या राखण्याक ताणी तलवारीन जिवशी मारले आनी हांव एकलो मात तुका ही खबर दिवंक वचून उरलो. तो आनीकय उलो नासता आनीकलो आयलो आनी ताणें म्हणलें, तुजे पूत आनी तुजे धुवो आपल्या मालगड्या भावाच्या घरा जेवतली आनी धक्को स्वरूप येतली. तेन्ना आवजीत अरण्यांतले एक वादळ आयले आनी ते घराच्या चारही कोनशांचेर मारले. घर त्या तरणाट्याचेर पडले आनी ती मेली. हांव एकलो मात्र तुका ही खबर दिवंक वचून उरलो. तेन्ना जोब उठलो, ताणें आपलो धबलो पिंजलो आनी आपले केस तासले. तो धरणीर सरपटलो आनी ताणें म्हणलें, विणगो हांव म्हजे आवयच्या गर्भांतलो भायर सरलो. विणगो हांव परतून वेतलो. सर्वेस्परान दिलें, सर्वेस्परान काडून व्हेलें. सर्वेस्पराचें नांव सदैव जावं. हें सगळें विज्ञान जोबान पाता करूंक ना आनी तो देवा विरोध कसलेंच अनुचीत उलोवंक ना. इजाया. त्या दिसांनी हेजकिया पिळेन पडून मरणाचे तणेर पावलो. अमोजचो पूत प्रवादी इजाया ताचेशी आयलो आनी ताणें तांकां म्हणलें, सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुज्या घरांत सारकी वेवस्था घाल, कित्याक तूं मरतले तूं वचचो न्हय. हेजकियान आपलें तोंड वणतीचे कुशीन परतिलें आनी सर्वेस्परा कडेन मागणें केलें, सर्वेस्परा हांव तुजे मुखार विश्वासीपणान आनी प्रामाणीक काळजांत सरलां आनी हांवें तुका मानवता तें केलां म्हूण उगडास कर. आनी हेजकिया वडिलान रडलो. तेन्ना सर्वेस्पराची उतार इजाईयाक आयले, वोस आनी हेजकियाक सांग, सर्वेस्पर तुज्या पुर्वजा दाविदाचो देव अशें सांगता, हांवें तुजें मागणें आयकलां आनी तुजी दूख पळयलात. हांव तुज्या जिवितांक आनी 15 वर्सां चडयतलो. त्या भायर हांव तुका आनी त्या ह्या शहराक असिरियाच्या रायाच्या हातांतली सोडयतलो आनी हें शहर राखतलो. सर्वेस्पर आपले भाशेल्यान तें करतलो म्हूण हांव जाणा जावं. तुका सर्वेस्परा दिता ती खुणा ही. पळय, हांव देंवता सुर्याची सावळी. आहजच्या फावड्यांचेर धांवलां फाटी सरशी करतलो आनी देंवून गेल्लो सुर्यो फावड्यांचेर धांवल्या फाटी आयलो. Please, Lord, please, sir, sir.
जेता।